भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 86 verse 15. आज या सकाळीच्या वेळा देवाची तर म्हणटा पण तो सोम्या दयाळ आणि काकुतीचो देव. तो ससनीक मोगान आणि विश्वासीपणान भरलेलो. पण तो सोम्या दयाळ आणि काकुतीचो देव. तो ससनीक मोगान आणि विश्वासीपणान भरलो. आज तो आमचो देव दयाळ आणि काकुतीचो देव जावन आसा. हर एका सकाळी ताची काकूत आम्हा सर्वांचेर तो देवूंक तयार आसा. ताची काकूत निरंतर आमचेर तो देवयते आसा. ताची कृपा आम्हा सर्वांचेर तो देवन आसा. त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. हो सकाळचो वेळ घडी ताणें आमकां फावो केला. ताची कृपा अनुभव करूंक ताणें ताचे उतार दाण आमकां ताणें सुटका आनी सडवण लाभयला. ताणें ताची उतार दाण आमकां ताणें बऱ्यापण लाभयला. त्याच कुर्साचेर आमचे दिश्ट कांसोवया. माग्या वेळा सोम्या ह्या सकाळचेर हांव तुका अर्घ दिता. ही वेळ घडी म्हाका तुवें फावो केला आयज सोम्या. तुजें उतर आयकूंक, तुज्या उतरां थंय जियोंक, तुज्या उतरां थंय रावोंक. सोम्या तुज्या भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचें संरक्षण ह्या दिसा म्हजेर, म्हज्या भुरग्या बाळाचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सर सान्यांचेर शिवराय सोम्या. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. सगळ्या वायटांतून म्हाका सुटका लाभय म्हणून गायनाद्वारे ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया, आराधन करया, स्तुती करया, वाकणया, दिन वासून म्हणया वेळार. अचल हांव सर्वीस पोरा म्हज्या बरवशा कित्याक तूं बोका कुळदा. नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आता कर म्हाका नीत. अचल हांव सर्वीस पोरा म्हज्या बरवशा कित्याक तूं बोका कुळदा. नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आता कर म्हाका नीत. गवळी तूं शेळयांक सरयताय. शेळी हांव
मुजो पुसकता गवळे गवळी तू शेळ्या सुमेचे तुका सर्गा तुका स्वाकाणी तुका दिनो आस्तांचेसो तो समसो आधार बरवसो जीवदा तरसावन सायचेसो तुका वंदनचेसो स्तुतीचेसो अगलाप तुका इचेसो आराधन तुका इचेसो अच्छा अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या बरवशा कित्याक तूं बोकाक तुळदा नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ. देवाक आज आमी ह्या सकाळच्या अर्घा दिवया. हांगा से दोन टेस्टमनी आमी आयकुया, ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव जोस्विन पिंटो. म्हाका 6 वर्सां आदीं हार्ट अटॅक जाल्लें. हांव ट्रिटमेंट काण घेवनूच आसली. जुनांत तकलीक वळू, दोळ्यांक कळोंक येतालो. डॉक्टरान जाता तितले बेगी एंजिओग्राम करूंक सांगलें. जुलयांत एंजिओग्राम करतना हार्टांत 2 ब्लॉक आसात. तक्षणांत स्टंट करीचे म्हणल्यान एंजिओप्लास्टी करून स्टंट घालें. पयशांची गरज मस्त आसली, देखून टिचर्स बेनिफीट फंडाक एप्लिकेशन घालें. खंयचे गीत धाकले विसावन धाडिल्लें एप्लिकेशन 2 फावटी पाटी धाडलें. देवाचेर पांचणी दवरून पयशे मेळिल्ल्या उपरांत डिवायन मर्सी कॅरिस्मेटीक मागण्याच्या ग्रुपाक साक्ष दिता म्हणून डिसेंबरांत 3रे फावटी एप्लिकेशन धाडलें. खर्च जाल्ल्या पयशांच्या अर्दे तितले पयशे मेळ्ळे. म्हजेर वती दया दाखयल्या देवाक काळजांत जेजूचो उपकार बावडटा आनी अर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या नातवा विशयांत. तो 2nd PUC शिकता. कॉलेजीक वचूंक जावं दी, खंयचोय कोर्स करूंक जावं दी. ताका खुशीच ना. वायट इश्टांचो संगात करून पाड सवयो शिकलो. आवय बापायचे उतर आयकनासलो. ती सदां आयकत बेजार येनासली. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. म्हाका कीर्तन 121 तवळ रिपीट करूंक सांगलें. सगळो बार जेजूचेर घालून वडा पातयेन कीर्तन म्हणूंक सुरू केलें. जेजून वरत्या रितीन त्या चिरकेतें अजाप करून वायट इश्टांचो संगात सोडचे वरी वरत्या रितीन ताका संपूर्ण रितीन बदलिलो. ह्या खातीर जेजूचो काळजांत उपकार बावडटा. अर्गां होगळाप वंदन स्तुती आनी महिमा सोडून जेजूक आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाच्या हर एका संध्याक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक देवाचें भरपूर आशिर्वादां लाबोवन दी. तांणी हातीन घेतिल्लें मिसांव काम वरत्या रितीन मंद आसून व्हरूंक विशेष तेणी लाबोवन दी म्हणून मागता. थँक यू ऑल. Praise the Lord. I'm from Mangalore. I want to give my 3 testimonies. First, my son complained of redness and blur sight. I took him to the doctor and the doctor prescribed him medicines. I also sent a prayer request to the Divine Mercy Prayer Group. They gave me Sirach 38:9 and Psalm 121:7. We both prayed. Even after 10 days, he was not healed. I told him not to get dejected as he had his exams and project to be submitted. And we started praying hard. Within 2 days, he came and told me that his redness is not there and itching is disappeared. I thank God for this miracle and bringing him closer to Jesus. My second testimony is of my husband who had suffered from gout attack 3 years back and was on bed for almost 4 months. 2021 December, he again got an attack. He feared as he could not do his daily work. I sent a prayer request. They sent me Psalm 6:2 and 32. We prayed. The next morning, I could see him walk. Though in pain, eventually he was healed. Third testimony is of myself. I was suffering from blood allergy, cough, itching, breathlessness. I sent a prayer request and I got word of God, Jeremiah 17:14, John 16:24. And I started praying. I could not stay without taking medicines even for a single day. Now from this month I am healed. I am not taking medicines. I have no breathlessness. I praise God for all these miracles and for blessing me and my family after I started attending this Divine Mercy prayer group. I thank all those people who are serving in this group, the priest and all of them. May God's abundant blessings of good health, happiness be on them and their families. May this group reach every mankind and they all experience God's mercy and love. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia. या सकाळच्या वेळान आमी माग्या आनी तीस उतरां कीर्तनाची आमी सांगता म्हणून उचारया. Psalm chapter 86 verse 5 to 12. कीर्तनांत
80 आणि 100 वडी 5 तावन 12 पर्यंत आमी सांगत आहोत. म्हण ह्या वेळार सम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुका उलो मारतनाचेर अपरिमीत तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक. म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता. कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सम्या देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या दुसरें कोणीच करचें ना. सर्व राष्ट्रां येवन तुजें आराधन करतली सम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली. कित्याक तूं एकलोच वर्तो विजमिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणा हांव तुजे वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. सम्या म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दिता. ह्या सकाळच्या ताका आमी अर्घा दिवया. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळचो वेळ वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या दिसांनी एक मोठवे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ह्या दिसांनी त्या सुवातेर हांव रितीऱ्यो दिवन आसा आनी प्रत्येक तरान 5:30 वरांचेर सकाळीच्या वेळार मागणें आयकोवचे कुटुंबांत घडयल्ली एक गजाल हांव तुमच्या मुखार दवरतां. भुरगे कठीण तापान वळवळताले सकाळी आनी हे भुरगे एग्जाम त्या दीस जायते कश्ट मारले. कितें करचें म्हूण कळीत ना. एग्जाम वचना उपाय ना आनी ह्या भयणीन 5:30 वरां मागणें आयकलें. मागणें आयकून विस्वासीपणान भुरग्याच्या तकल्यार हात धरून मागणें केलें ताणें. आनी म्हळें की तिणें जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. सर्वेस्परा म्हज्या तुवें बरें कर तूं तें बरें जातलेंच. म्हाका विस्वास आसता. सम्या म्हज्या भुरग्याक हात लाय. म्हज्या भुरग्याची दया दाखय. म्हज्या भुरग्याची काकूत कर. तिणें दळान तें दुकां काण त्या भुरग्याच्या तकल्या हात धरून मागलें. म्हज्या मोगाचे न्हू हे भुरगे टॅबलेट्स दिली. सकाळीं उठोन न्हिदले भुरगे 7-7:30 वर उठ्ठा आसतना कंप्लिटली ताप. ह्या भुरग्याचो नापयस जालो. देवाची उतार आज कितें हांव सांगूंक सोदतां. हांव कितलोय आज ह्या दिसांनी त्या सुवातेर रिती रिती घेता आसतना हांवें पळयलां हजारांनी लोक येवन आसा. आनी कितलोय लोक म्हणटा ब्रदर 1.5 वर्सां जावन ह्या मागणें आयकून कितलें आमच्या कुटुंबान बरेंपण जालां. आमी कोणूच न्हय. हे उतार जिवे क्रियात्मक आज तुमी आयकतल्यात. म्हज्या नामान कसो बरो जालो. आज आमी नितळ जावंक जाय ताच्या उतरान. ताच्या उतराच्या सक्तेन मनशाच्या आदारान न्हय म्हज्या आनी कोणाच्या आदारान न्हय. देवाचे उतार 2 दारीच्या तालवारी बरी आमच्या काळजान आमच्या मनांत आमच्या जिवितांत रिगोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव फाटल्या दिसांनी होन्नावर म्हणल्या एका सुवातेर 2 दीस आउटरीच कार्मेलाइट ह्या जाग्यांनी थंय रितीर मांडून हाडली. सुमार 100,000 लोक 1,500 लागी युवा जाणां मुखार येवन पवित्र सक्रामच्या मुखार भक्तीपणान आराधन कर मागून आसली. भक्तीपणान तान आज आमकां जण एकल्यांक देवाच्या मोगाची देवाची उतराची. त्या खातीर आमी आज त्या सम्या लागीं रावया. ताच्या मोगा लागीं एक सम्या म्हज्या मोगाचें न्हू आज तो दितालो देव जावन आसा. हर एका वेळार आमी म्हणटा देवा दयाळ काकुतीच्या तूं दितालोय म्हण हांव पाती येता. त्या गायनान म्हणलें उता दितालोय म्हण हांव पाती येता. ती पात्यणी आमचे भितर दृढ आसूं दी. आमच्या काळजान आमच्या मनान आमच्या कुडीच्या विश्वान घट धरा. तूं दितालोय म्हण हांव पाती येता आनी पाती येतास दितालोच तूं. म्हणजे हे भुरगे कंप्लिटली तापात हांव कंप्लिटली 100 वयर ताप विदीन 1.5 घंटे भितर कंप्लिटली नॉर्मल. इस्काला गेले एग्जाम बरें करून बरयलें त्या दिसता तुका ताप ना. एक मागणें एक आवयची. त्या खातीर तुमकां जण एकल्यान देवान विसरून काडला. तुमी देवाच्या मोगाची जावन आसात. ह्या सकाळच्या वेळार तुमी देवाच्या मोगाची. देवान तुमकां विसरून काडला. कित्याक तो दितालोय म्हणून पाती येता म्हणलें तेका तर म्हणटा आसतना तो दितालोस म्हूण पाती येया आनी तो दितालोस खंडीत जावन दिनातल्या तर तो म्हणिनातलो जो आपण शुभार्थांत 14 वळी 13 आनी 14 पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13 to 14 एक घडी पळय आपूर बायन देवाची उतर म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 13 to 14. बापाची महिमा पुता मरिफात परगड जावच्याक म्हजे नवी जे कितेंय तुमी विचारला म्हजे नवीन जे कितेंय तुमी आज विचारला
हांव ते तुमकां दितलो हांव ते तुमकां दितलो हांव ते तुमकां दितलो हांव ते तुमकां दितालोच कित्याक हांव दितालो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां मेळना नासचें आमचो स्वार्थपण जावं फुरो पातकाची संवय जावं सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स जावं फुरो अनिश्कळपण राग हागे क्रोध मोसोर हेराचें नांव पाड करचें हेरां सकयल घालचें असलीकांची संवयो आमच्या जिवितार काम करता जाल्यार आयचे दिसा पश्चाताप करया. एक नवें जिवीत आख्या दितालो देव आमच्या संगात सदांच दिवंक तो तयार आसा कित्याक तो आपल्या परचेचो मोग करता. परत 2 टेस्टिमनी आसा आयकुया आमी. हांव विटलातावन रोशनी म्हज्या पुतार एनिलाची साक्ष दिवंक येता. म्हज्या पुताक उस्मडीचे प्रॉब्लेम आशिल्ल्यान आमी ताका होमिओपॅथीक वखद सुरू केल्ले आनी हातूंत ताका मस्त बरेंपण आशिल्लें. हे वखद दिवनाशिल्ल्या बरींच एक दीस ताका शेळीन नाक बंद जालो. अशें बंद जाल्लो नाक 4 दीस सुकानासतना एक घडयेकी उक्तो जाल्लो ना. म्हज्या पुताक रातीक न्हीद पडल्या कुडले ताका नाक बांदतालो जाल्ल्यान हर एका 5 सेकंदाक तो न्हिदेंत उडोवन पडटालो. हांव ताका ह्या स्थितीर पळोवन मस्त कंतिश्ट जाली. ह्या 4 राती हांवें न्हीद नासतना कश्टाली. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रूप मागणें आयकोन आशिल्ले हांव आनी म्हजो न्हवरो सदांनीत ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत भाग घेतालो. ताणें म्हाका पिटिशनां बरोवन धाडूंक सांगलें आनी हांवें ब्रदराक पिटिशन बरोवन घालें आनी म्हाका बायबलांतावन किर्तन 4 आविस्वर 8 आनी मांडण्यो 3 आविस्वर 20 आनी 4 मागोवंक दिलें. हे आमी सर्वांनी मागोवंक सुरू केलें आनी म्हज्या पुता करनाय हांवें ही मागणें सांगयलें आनी 5व्या दिसा ताचो नाक सुटोन आयलो आनी 2 दिसान तो सगळोच बरो जालो. म्हज्या पुता बरी भलायकी फावो केल्ल्या रसनाराक हांव काणजांत हांव अर्गां दितां आनी ताचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां सर्वांक तांच्या मिसा वावरांत हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. गॉड इज ग्रेट ऑल द टायम गॉड इज ग्रेट. हालेलुया हालेलुया. हांव मिगेल फर्नांडीस गोंयासान म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जानेवारीचे 12वेर म्हाका कोवीड जालो. हांव चड टेन्शनान आसलो कित्याक म्हजी पतीन आनी 2 भुरगीं आमी एकठांय रावताले हांव आनी देखून सोशल डिस्टन्स दवरूंक आमकां भोव कठीण जातालें. त्या राती म्हज्या 2 पुतांक भारी जोर आयलो. दुसऱ्या दिसात मेरेन जोर इतलो आसलो की मेडिसीन घातल्यार वेतालो आनी पोत्तून येतालो. आमी ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते बाबार्थान उच्चारीत रावल्या आनी 3ऱ्या दिसा थावन आमचे 2 पूत दोतोरा लागीं व्हरनासतना बरे जाले. हांवें 1 विका उपरांत पोत्तून कोवीड टेस्ट केली आनी म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव येवन हांव म्हज्या कामाक लागलो. ह्या कोवीड पॉझिटीव आसलेल्या वेळार म्हाका कांयच एक त्रास जावंक ना. म्हज्या आख्ख्या फॅमिलीक दोनया देवान ह्या पिडेनसून निवारल्यार देखून हांव काळजांत थावन दिनवासतां आनी ब्रदर आनी ताच्या टिमाक देवान आपल्या भरपूर आशिर्वादान भरूं म्हूण मागतां. हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू मोठवे शिकोवण्याक वेता आसतना आमी पळय 2 किंग चॅप्टर 5 वर्स 1 पळया. 2ऱ्या रायाच्या पुस्तकांत 25 आनी कंटिन्यू वाचची आयगडी. आरामाच्या रायाच्या सेनापती नामानाक तसो धनी मानान आनी गौरवान देखतलो. आरामाचो सेनापती नामानाक ताचो धनी मानान आनी गौरवान लेखतलो. कित्याक ताचे विशीं सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्ले. तो एक वीर मनीस. तो कोडेच्या पिडेन कश्टांक लागलो. आरामकारांनी एक पावटी इस्रायलाचेर धाड घालून तांचे एक ल्हान चलयेक धरून हाडली. ती नामानाची बायलेची साकण जावन आसली.
तिने आपले धनिनीक म्हळे तिने आपल्या धनिनीक म्हणले वाचताना सारखे रीतीन ऐकाय म्हणजे मोगाच्यानी घरायले वाचा कित्याक कशे देवान अजापा केला. आज आमच्या बऱ्यापणाक आमचं कारण आमचं भावार्थ गट करूंक जाय. भावार्थ गट जाता असताना पातकांत सुटका आमी जोडूंक शकता. पातकांतान आमी सुटका जोडूंक शकता. पाताक आमचे तन पयस वेता. म्हज्या मोगाच्या न्हू एका तरणाट्यान बापूरबाईची गडीत कितले युवा जाणांची टेस्टिमनी आसा ती हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. हांव हर एका करेज मानत हांव करेज बोर आपूरबाईन पाळी नातलो. हो करेज मी तशेंच ब्रदर तुमच्या युथांचे मागणे आयकतलो. एका रितीन गेल्ल्या वेळार भुरग्यान सांगलें युथान सांगलें जाल्यार री ह्या करेज मागीर कितें तरी आमी चेंज जायचे म्हूण चिंतलें जावंक ना. बुधवार गेलो, ब्रेस्तार गेलो, शुक्रार गेलो, शनवार आनी त्या दिसा म्हज्या एका इश्टाचे बर्थडे आसलें आनी हांवें गम्मत केली, खुशाल केलें. म्हाका जाय जाल्यार बरें हांवें चियलो. त्या दिसा राती घरा येता आसतना दोळांतल्यान म्हाका दुकां गळटात. म्हाका कळीत ना कित्याक म्हूण कळीत ना. कोणीय म्हजे उलयल्यार बरें आसता, कोणीय म्हाका हात लायल्यार म्हाका भोगते आसता. न्हीद पडना, उठलो बसलो परतो न्हिदोंक गेलो, न्हीद ना. पळय म्हज्या मोगाची कित्याक म्हळ्यार हांव ह्या दिसांनी विशेष युवा जाणां खातीर मागून आसा कित्याक आमचे तरणाटे सम्याच्या मोगान मरूंक जाय. एवकरिस्तांत एक जावंक जाय. कित्याक हांव काल फ्रायडे आनी सॅटर्डे हांवें 1 वर पळयल्लें म्हज्या मोगाचे न्हू ताचे व्हडले आउटरीच सुमार 6,000 लोक त्या सुवातेर आसलो. हांगा थोडे फोटे घालता पळय. म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 1,000 वयर युवा जाणां तांचे भक्ती पळोवन तांची एक आशा देव कितें दिता म्हणले पातयणी आमी मागले. सगळे मुखार युवा जाणांचेर मागया म्हूण मागता आसतना सगळे युवा जाणां तांची तान तांची आशा तांची एक उर्बा घेवन ती सक्रामेंता मुखार येवन भक्तीपण हात जोडून ती मागताली. ह्या एका तरणाट्यान सांगले घडीत फाटल्या दिसांनी म्हज्या मोगाचे न्हू त्या राती ताका न्हीद पडोंक ना. ताणें मागणें केलें. मागणें करता आसतना बायबल उक्तें करता आसतना एक वर्स ताका म्हणल्यार रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13 सर्वेस्प्रचना उलो मारतल्या हर एकलो तारण सुटका बादशावी मेळटा. ते वर्स कितें म्हूण समजना ताणें 5-10 फावटी वाचूंक सुरू केलें. वाचता आसतना ताच्या मोतीक एक समाधान भोगलें. ताका कितेंय भोगलें की हांवें सूख केलां. कित्याक सम्या ह्यो 40 दीस करच मू तुज्या सांगता खर्च करून तुजे सांगता जियो म्हाका कृपा दी. म्हाका नितळ कर जेजू, म्हाका नितळ कर, म्हाका नितळ कर. ताणें मागलें. दुसऱ्या आयतार कुमसार गेलो. जे कितें घडलां सगळें आसा लागीं सांगूंक लागलो. आपूर बायन कुमसार जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू तो म्हणटा की हर एक दीस देनपारा ब्रदर हांव फास्टिंगान आसा म्हाका भोगना. म्हाका इतली खुशालकाय कुमसारात वरी मेळ्ळी की उक्त्यान हांव कुमसार जालो. पळय देव म्हजो मोग करना आसा ब्रदर. त्या राती हांवें गम्मत केली पार्टी हावस एन्जॉय करून आयलो. जेजून म्हाका सोडूंक ना आनी रडोन म्हणटा जेजून त्या राती म्हाका न्हिदोंक दिवना. उठयले पुता नितळ जा तूं, हांव नितळ करूंक तुका आयला. पळय म्हज्या मोगाचें देव म्हजो मोग करता. आज आमी समजूंक जाय नामानाची जिवितान पळया नामानाची जिवितान कोड लागली आनी तो म्हणटा की प्रत्येक आरामाच्या राय सेनापती नामाना ताच्या धनयान मानान लेखतलो. कित्याक आरामाच्या राय तो म्हणटा की इस्रायलांत असो एक प्रवादी आसा त्या खातीर ताच्या लागीं म्हाका वचूंक जाय. कित्याक गेल्ली लोक बरो जातलो. 11 पळय आमी 9 नाक्या 5 वर्स 9 नामान आपल्या घोड्या आणि रथ सवे आयलो आणि एलिशाच्या घराच्या दारामुखार. एलिशाच्या घरा कितें एलिशा प्रवादी इस्रायलांत असतो. एलिशाच्या घरा मुखार तो उबो रावलो. एलिशान ताका सांगून धाडले वसनी जॉर्दानांत 7 पटी ना आणि तू नितळ जातलो. म्हज्या मोगाचें पूण नामाना राग आयलो आणि तो थंयचो गेलो म्हणून तो म्हाका मेळूंक भायर सरतलो. हांगा उबो रावून सर्वेस्परा आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो. पिडा लागले सुवातेर नामानान चिंतले की एलिशा येतालो आनी भायर येतालो आनी नामाना खातीर व्हडल्यान मागतालो आनी नामाना एलिशान मागला तक्षण ताची पिडा सगळी वेता म्हणून नामानान चिंतून थंय गेलो. जाल्यार एलिशा भायर येवना. सांगून धाडले वच 5 पटी जॉर्डन न्हंयत तो बुडोवन दी. पुरो तितलेच पुरो तो बरो जातालो. तर एलिशा नामानाक राग येयलो.
पिडा लागले सुवातेर आपलो हात भोंडयतलो आनी अशे कोड बरे हे पुरा एक्सेप्टेशन नामानाचे असते. नामान चिंतलो पिडा काही म्हाका लागला कोड लागला ते एलिशा हात दवरतलो आनी सडनली म्हजी कोड सगळी निकळून पयस जातली हांव एकदम नितळ जातलो म्हणून नामानान चिंतले जावं हांगा तशें घडोवंक ना. एलिशान सांगून धाडलें जेन्ना एलिशा म्हणटागी वस 7 पटी वस त्या जॉर्डनीन बुड आनी तूं बरो जातलोय तेन्ना नामाना बेजार जाता. वर्स 12 पळय दमस्कसो न्हयो आबानानी फारपात इस्रायेलाचे सगळे उदकापरात चड बरं बऱ्यो न्हय गाय तांतू नावन हांवें नितळ जावयेत नाही तांतू नावन हांवें नितळ जायत न्हय की फेमस न्हयो न्हय की ती अशे रागान भरून तो भायर सरलो पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले ताचेशी आयले आनी तांणी ताचे कडेन उलोवन म्हणले बापा प्रवाद्यान तुका हाचे प्रवाद्यान तुका इतलेच म्हणलं वचून 7 पटी बुड आनी तूं बरो जातो तितलेच म्हणला हाच्यान की वर्ते काय म्हणून ना न्हय की तूं कित्या रागार जाताय. त्या दळा नामान चिंता तितलेच वय न्हय की वचून 7 पटी त्या उदकान बुडल्या वेळार म्हणजे वाचता कळटा तुमकां कंप्लिटली ताचे कोड बऱ्यापण लाभता. नितळ जालो नामान नितळ जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या देवाच्या उतराचेर पूर्ण पातळी दवरया. आज आमी नितळ जावया. आज त्या सुम्या मुखार आमी खालती करया. आमी पातकान खोट्यापणान काळोखाच्या पदवेन खंयचे वायट सांकलेन वायट सक्तेन आमी आसा जावं फ्रो खंयची वायट संवय आमचे भितर काम करता जावं फ्रो आज सुम्या म्हाका नितळ कर म्हणून मागया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. दोळे आमचे धांपया. सुम्या लागीं ताची काकूत मागया. मोगाळा जेजू आज हांव मागता आज आमकां नितळ कर जेजू. सगळ्या वायट तातूंत आमकां निवार जे कितें आमचे भितर काम करता सगळे वायट सांगले आमकां सुटकला पळय जेजू. मोगाळा जेजू आज मागता लायनीर आसता जण एकल्या बाबण तुज्या आमकां उबारता. सुम्या कितें आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचें आसा लास्ट स्टेजीर आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणी कश्टान आसा कोणी दुकान आसा इरान आसा बेजारान आसा तांचे दया दाखय जेजू आज तुयें परतून आनी परतून मागता. कितले लोक आज बायल्या गांवांत वचून आसा पैणार वचून आसा कितलो काम ना कामाच्या समस्या रुयणार आसा आज कामाच्या सोदनेर ती आसा. जेजू तांकां आशिर्वादीत कर तांचो फुडार बांदून दी जेजू. स्पेशली युवा जाणां खातीर मागता कितली युवा जाणां कामाच्या सोदनेर आसा जेजू तांकां एक काम तूं फावो कर. तांचो फुडार आशिर्वादांनी भर तांचो फुडार बेसांवांनी भर. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर तुज्या कृपेन तांकां भर. आनी मागता आमचे माग म्हणल्यार हर एकल्या बाबण्या एग्जामीच्या भुरग्यांक आज आशिर्वादांनी भर तांचे दाय दाखय तांची काकूत कर तुज्या कृपेन तांकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. दैविक सत्यान तुझ्या तुझ्या पवित्र आत्म्या तुझ्या सकाळच्या वेळा हर एक घट कर म्हणजे जेजू तुझ्या कृपेन बोर तुझ्या सत्यान बोर तुझ्या ध्यानान बोर जेजू घट करता. Acalaw service por amuja Vaisumya Jesu tumbo kakulda Nitar जाऊ हावला लेता तुझ्या मै पसान आता कर माका नीत. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान मोठे अनाउन्समेंट तुमच्या मुखार आसतले की मंगळारा सांजेर बुधवारा सांजेर 2 दीस सांजे 6:30 वरांतावन 10 वरां पर्यंत साकिनाका सेंट एंटोनी चर्च आमची रिट्रीट आसा. कोणाकी त्या सुवातेर आसा हांव आनी फादर नॉयल आसतलो कोणाकी त्या सुवातेर येवंक आसा दयाकन त्या रितीन तेणें भाग घेया. आनी मागता आमी तुमच्या खातीर निरंतरी ह्या दिसांनी तुमी आमचे खातीर मागला कितलोय लोक देवाचें उतर आयकूंक ह्या रितीन येवन आसा. कंटिन्यू आमी तुमचे खातीर मागतले तुमच्या भुरग्या बाळा खातीर तुमच्या कुटुंबांतल्या सर सन्या खातीर मागून आसा. तशें सांगा 4 टेस्टिमनी परतून आमी आयकुया. आमेन. म्हजें नांव लिशा पिंटो हांव मँगलोरतां उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजें शिकून जाल्लेंच म्हाका एक काम मेळ्ळें. हांव एका मँगलोरांत ट्रस्टान काम करनासलें. म्हाका शिकून जाल्लेंच काम मेळ्ळे वरवीं म्हाका कांय एक्सपिरियन्स नासलें. म्हाका काम करूंक मस्त कश्ट जावन आसलें. म्हाका काम मेळून 3 म्हयने जाल्यार म्हज्या कामांत कांय इम्प्रूवमेंट नासलें. म्हाका म्हज्या कामा कडेन बॉसांनी सांगताले तुज्या कामांत कांय इम्प्रूवमेंट ना म्हणून. म्हाका मस्त टेन्शन जावन आसलें आनी म्हाका मस्त भें दिसतालें काम करूंक. उपरांत हांवें म्हज्या मम्मी कडेन सांगिल्लें तें दळा. म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या विशयान सांगलें. उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकूंक सुरू केलें आनी म्हजें पेटिशन दान दिलें. तो वळतानी म्हाका किर्तन 71 वर्स 5
आनी ड्युट्रॉनॉमी 31:8 रिपीट करून सांगलें. हांव डेली रिपीट करनासली. सकाळींचे युथची मागणी हांव आयकनासली आनी म्हाका केदोळा टायम मेळटा तेदोळा हांव मागणें आयकतलीं आनी हांव रिपीट करनासलीं. आतां म्हज्या कामान मस्त इम्प्रूवमेंट आसा आनी आतां म्हजें भंय मस्त पयस जालां आनी आतां म्हाका मस्त कॉन्फिडन्स आयला. कोण म्हज्या कामा विशयांत इम्प्रूवमेंट ना म्हूण सांगतलीं गी आतां तेंच म्हज्या कामान मस्त इम्प्रूवमेंट आसा म्हूण सांगतात. हे देवड आजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आमचे पासत मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेंगलोरतान उलयतां. म्हजे दुवेक मस्त पोटांत आनी किडनी कडेन दुखता म्हूण सांगताले आनी डॉक्टरान युरीन टेस्ट करूंक सांगिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केले. ब्रदराचे टिमाचेर म्हाका धैर्य दिलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिवन जोशुआ 1:9 जकारिया 2 आनी 9 कीर्तन 6 आनी 2 दिलें. हांव सगळो दीस मागून आहली. सांजे रिपोर्टू नॉर्मल आयले. धन्य देवाक मस्त हरकत भेटयता. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक आनी ह्या जगाक मस्त देव बरें करूं म्हूण मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. गुड मॉर्निंग. हांव आग्नेल गोन्सालीस कुमटाच्यान उलयता आसा. आमी बँकांत लोना एप्लाय केल्ले सिन्स 2 months. आमी ट्राय करता आसता. आमकां अर्जंट एक चॅक पास जावंक जाय आसलें. मस्त कश्टांत असलें. बँका वयचे येवचे लोकांक उतरां एक चलते आसलें. बेजार जावन गेल्लें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाश मागणी लिंक ओपन मागणी आयकते उरता आसली. सो एक दीस अशें दिसलें तेन्ना आमी इमिडियटली मागण्या घातलें. तेन्ना मागण्या आमी एप्लाय केली तशी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सो जेरेमिया 30:17 आनी कीर्तन 1:21. सो हे वर्ड्स दिले. आमी ते वर्ड्स वाचली आनी प्रेयर केली. सो मिरेकल कितें म्हणलें विदीन तेच डे प्रेयर केलें तेच दीस within 2 hours we received a call, myself and my missus, we received a call telling that check ready zala, you come and please collect. So it was a miracle for us really. इतलो वडाजाप केले धन्य देवाक. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. एज वेल एज ब्रदर प्रकाश आनी तेमगेल टिमाक काळजांतल्यान बरें देव बरें करूं म्हणटा आनी तेम सुवार्थ प्रकट भोव बरे रितीन करते आसात आनी हे केन्ना कंटिन्यू जावन जाते उरूं केन्ना लोकांचे उट्टो लोकांल प्रेयर सक्सेसफूल जावं म्हण मागता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॅस्मीन मंगळूरतां. म्हज्या आंटीची साक्स दिवंक आशेता. आंटीक सुमार तेंपातावन गम्स प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी तें आतां संपूर्ण गूण जालां. तशेंच तिच्या पुताक एक बरी सैरीक देवान फावो केली. तशेंच आंटीक तिच्या लेफ्ट सायड रिब्सांत बॉल नासलें बरी जातलें आनी तें आतां संपूर्ण गूण जालां. इतले व्हड आजाप तांच्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया.